दर वर्सा पावसाळ्यान काणकोण वाठारांत न्हंयो भरतात। अंदू पावसान फकत 2 दीस आपली हजेरी लायली खरी, पण वाठारांत आतांच न्हंयो व्हांवपाक लागल्यो। खोतीगांव वाठारांतले गटार अजून नितळ करूंक नात। पंचायतीन ताचेर लक्ष घालचो थळाव्यान मागला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आता गेले 2-3 दीस जाले जो गोंयाक जोरान पावस सुरू जाला। तातूंतलो पावस जर आमी कॅल्क्युलेशन केले जाल्यार सगळ्यात चड पावस हो काणकोण तालुक्यात पडला। आणि दर वर्सा काणकोण तालुक्यात एक 7-8 दीस पावस पडले उपरांतूच जे डोंगरा वयल्यान व्हांवपी न्हंयो किंवा धाकटे जे व्हड आसा ते व्हांवपाक सुरू जाताले। पूण ह्या वर्साक जवळ जवळ 2 ते 3 दीसच पावस पडल्या उपरांत ह्या सगळ्या न्हंयेक खास करून जे तळपण जी मेन न्हंय आसा ह्या न्हंयचे गांवडोंगरी खोतीगांव वाठारांतल्यान जे वेगवेगळे फाटे व्हांवता ते फाटे आतां अशा पद्दतीन भरमसाट उदक येवपाक लागला। त्याच बरोबर जे गांवडोंगरी आनी खोतीगांव वाठारांतले लोक आसात कुमेरी कल्टिवेशन म्हणा किंवा जे फार्मिंग ह्या कामा खातीर तांच्यांनी आतां एक्टिवली सुरवात केल्लेली आसा। आनी तिसरी गजाल म्हळ्यार जेन्ना जेन्ना पावस पडटा तेच्या वेळाचेर पावसाचें उदक आनी कांय गांवांनी वेगवेगळ्या कडेन वाड्यांनी सुद्दां झरे फुट्टा। आनी अशा वेळाचेर ह्या भागांतली जी गटारां आसात ती गटारी निवळ करप ही सामकी गरजेची। पूण दुर्दैव अशें खोतीगांव पंचायतीन ह्या वर्साक जे स्पेशली रेनी किंवा मान्सून जे वेळाचेर ज्यो कांय गजाली जाग्यार घालपाक जाय आशिल्ल्यो स्पेशली गटाराच्यो त्यो आजुनूय जाग्यार पडल्यो ना। ताका लागून बरेचशे कडेन उदक जे आसा रस्त्यांनी येवपाक लागल्या। कांय कडेन पंचायतीन कामां केल्ली आसा किंवा एनआरजीच्या अंतर्गत कामां केल्ली आसा, पूण त्या वेळाचेर रेन वॉटर किंवा वेस्ट वॉटर आसा ताचे खातीर प्रोविजन नाशिल्ल्यान ते पावस पडले की सगळे उदक रस्त्यार येवपाक लागला। ह्या गजाली कडेन खोतीगांव पंचायतीन गांभीर्यान लक्ष दिवचें अशें थळाव्याची मागणी आसा। काणकोणा 7-8 दिसांच्या पावसान न्हंयो व्हांवपाक लागताल्यो, वाठारांत उदक भरताले। पूण अंदू पावसान काणकोणा चड हजेरी लायल्या अशें दिसता। 2 दीस पावस पडलो आनी न्हंयांक उदक येयलें। तेच बरोबर रस्त्यार लेगीत उदक भरला खंय। प्री मॉन्सून काम सारकें केलें ना देखून अशी गत जाल्ल्याचें थळावो कल्पेश गांवकारान सांगलें। हाका लागून पंचायतीन हाचेर खरसाणेन लक्ष घालचें अशेंय कल्पेश मागता। खोतीगांव सध्या पयलीं कितें जालो 8 दीस बारीक पावस पडटालो आनी न्हंय लागनासल्यो बेगीन। पूण ह्या 2 दिसांत भरपूर पावस पडलो आनी न्हंयेच्यो सगळ्यो आहा पळय त्यो व्हांवून सकयल गेलेल्यो आसा। आनी मेन म्हळ्यार अजून पर्यंत जो पावस जितलो पडलेलो आहा रोड सायड गटार जे अजून निवळ केले ना ती म्हाका दिसल्यार पंचायतीन बेगीच्या बेगीन निवळ करची। कारण खोतीगांव जो आहा पळय तो लोक कुसक्या वॉटरफॉलार येता, तो एडा सायड वयता आसतना जी बारीक झाडी येयल्ली आहा ती सुद्दां अजून निवळ केली ना। जर निवळ केली ना जाल्यार फाल्यां लोकांकूच हे त्रास जातलो। आणि शेताच्या कामाची एक्टिविटी कितें हालचाली बी सुरू जाला किंवा उशेलाचे बीन आतां शेताचे न्हंय उदक येयलें म्हणटकीर खोतीगांव चडांत चड लोकांनी शेताचें काम स्टार्ट जातात पावस पडलो की। कारण लोकांक न्हंयचेच उदक येवन शेत रोवचें पडटा। आणि कितें एग्रीकल्चराची कामां बी सुरू जाला नेटान आनी एग्रीकल्चर म्हळ्यार लोकांले कितें चिरके किंवा आळू तशें लावपाचें काम स्टार्ट जालां। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।